भोव मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय, हांव आसा म्हणलो देव, जिवंत देव, आमचो सर्वांचो एकलोच देव बाप तूं जावन आसाय. वो वेळ तुवें आमकां दिलाय, वो दीस तुवें आमकां दिलाय, वो सगळो दीस तुज्या पांयांतला बसूंक, तुजें उतर आयकूंक, तुका वळखूंक, तुका जाणा जावंक तुवें आमकां परत्यान आपोवन हाडलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुतान जेजू क्रिस्तानूच आमकां सांगलां, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना. भोव मोगाळा बाप्पा, आज आमी तुजे सरशी पावल्या जाल्यार तुवें आमकां व्हडलाय, तुवें आमकां आपोवन हाडलाय आनी तुजें उतर आमकां आयकाशें केलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या उतरां मरेपाद तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय. तुका मानवता प्रामाणीकपणू, जो कोण ल्हान संगतीन विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी जाता म्हणून तुज्या उतरां मरेपाद तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय. आमी तुका अर्गां दिता. हे उतर आयकून आमचें तें प्रामाणीकपण तूं वाडयताय, चडयताय म्हणल्यार बरवशानूच आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ आमी ह्या वेळार आमकांच आमी तुज्या हातान आमी समर्पिता. आमची चिंतना न्हय, आमची खुशी न्हय, बगार तुजी खुशी आमचें तें जावं दी. जे कितें आमी उलोवंक आसा, आयकूंक आसा, जाणा जावंक आसा तें तुजें उतरां मरपा तूं आमकां कळीत कर. आमची मोनां, आमची काळजां तुज्या उतरांक तूं उगड. आमी ह्या संवसारांत जियेतना, ह्या संवसाराची जायनासतना बगार तुजी जावंक आनी तुवें आमकां दिल्लें जिवीत तुज्या महिमे खातीर जियोंक आमकां समेस्तांक तूं उजवाड दी, सताची जाणवाय दी, समजोनी दी, गिन्यान दी. तुवें बसयल्लो तोच पवित्र आत्मो मजतदार आमकां मजत दिवचो. तुजें उतर आयकूंक, परगट करूंक, वाचूंक आनी तुका वळखूंक मजत दिवचो. तोच पवित्र आत्मा आमचेर पाठय. त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां तूं भर आनी अशें आमच्या जिणेंत तुका महिमा जावच्या बरी तूं आमकां चलय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तवळ प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक थाळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका भोव चड मानवाला, ताका तुमी आयका. जेजू बापाक मानवाल्लो, जेजू वरवीं बाप प्रसन्न जाल्लो, त्याच जेजूक आयकोण देवाक बापाक मानवोंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. हांवें फाटल्या दिसांनी एक ल्हानसो एक म्हळ्यार देवाच्या उतरांचो एक विडियो म्हणल्यार बरी पळयलो. आतां आमी तुमी जाणात जायते देवाचे उतर आतां युट्यूबार या जायत्या सेवकां मरेपाद येता. जायत्या सेवकां मरेपाद हांगासरी परगट जाता, जायत्या कडेन परगट जाता. पूण हांवें एक ल्हानसो एक विडियो 1 मिनटाचो हांवें आयकलो. म्हळ्यार भावार्थाचो, म्हळ्यार भावार्था विशयांत म्हणून ते आयकत आसतना म्हळ्यार तातूंत एक सत आसा. म्हळ्यार आमी अस्कत हर एका मनशा थंय एक न्हय तर एका रितीन अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, या सुकोण पडटा म्हणून. उपरांत तातूंत म्हाका आयकूंक मेळ्ळें म्हळ्यार जेजू आमच्या पातक्यां खातीर आयिल्लो, जेजू पातक्यांचो मोग करता, पातक्यांक तिरस्कार करिना. म्हणजे आमी सुकोन पडटा, या आमी पटवण पडोंक पुरो, या सुकोण पडोंक पुरो, या कितेंय सोडून आसोंक पुरो, पूण जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर म्हणून. म्हणजे म्हाका एक 2 सवाल आयलीं आयकत आसतना. कित्या खातीर म्हळ्यार आज आमी अस्कत वय, आमी पातकी वय, आमी सुकोन पडटाय वय, पूण जाल्यार थोड्यांचे एक चिताप आसा. कितें गे म्हळ्यार आमी सुकोण आतां एकलो प्रयत्न करनासतना सुकोण पडलो जाल्यार ते विशय देवाक मानवता. आतां प्रयत्न करिनासतना हांव पातकांतूच जियेता म्हळ्यार, हांव अस्कतकांतूच जियेता, हांव ह्या खोटेपणांतूच जियेता, हांव ह्या दळदीरपणांतूच जियेता म्हळ्यार आमी देवाक मानवता गी? देव आमचो मोग करूंक शकता गी? देव आमचो मोग करूंक सकना. देखून पळया, असले एक सवाल या चिंताप म्हाका आयलें. कित्या खातीर म्हळ्यार आज आमी अस्कत म्हणून आमी अस्कत काय असो मोग करता गी? या जैतेवन जाल्यार जेजूचो आमी मोग करी जाय. जेजूचो आमी मोग करी जाय, ताका लागून मात्र आमी जैतेवन जावंक जाता.
देखून पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता आमी देवाचे खरे सेवक जाय जाल्यार अस्कत काय आमच्या दोल्या मुखार दवरून जियोंक नजो या आमचे निरासपण आमच्या दोल्या मुखार दवरून जियोंक नजो बागार कोण जैतेवंत जाला या कोण जैत दिता ताका आमच्या दोल्या मुखार दवरता जाल्यार आमी जैतेवंत जाता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आयकलां देवाचे उतार खंयसर पळया न्हंय वळटा थंयसर कितें आसा समृद्धी आसा खंयसर उदकाची न्हंय उदक आसली न्हंय वळटा पळया थंयसर ताच्या न्हंयच्या तडीर आसले रूख पुरो कशे आसतात बावण आसतात गी फळां भरीत आसतात या पाचवे जावन आसतात समृद्ध जावन आसतात देखून पळया मंदिरांत हांव एक न्हंय वळटा त्या देवाच्या मंदिरांत हांव त्या जेजूत हांव एक न्हंय जिविताची न्हंय वळटा आनी त्या न्हंयच्या तडीर आसले रूख कशे समृद्ध जातात पळया एजेकियेलाचो बूक अवस्वर 47 आनी वोळ 12 एजेकियल चॅप्टर 47 वर्स 12 एजेकियेलाचो बूक अवस्वर 47 आनी वोळ 12 न्हंयच्या दोनी कुशींच्या देगांचेर सगळ्या जिन्साचे फळ दिवपी रूख वाडटले न्हंयच्या देगांचेर म्हणजे त्या न्हंय खंयसर वळटा पळया त्या न्हंयच्या तडीचेर दोनी देगांचेर फळ दिवपी रूख वाडटले तांची पानां बावची नांत तांची पानां म्हळ्यार त्या रुखाची खोले या पानां बावची नांत आनी ते केदींच फळावीण जावचे नांत ते रूख त्या न्हंयच्या तडीर आसले रूख केदींच फळावीण म्हळ्यार फळ दिनासतना फळावीण जावचे नांत हर एक म्हयन्यांत ते नवी फळां दितले एका म्हयन्यान न्ही वर्साक एक फावटी फळां दितले न्ही केद्या लागीं फळां दितले न्ही हर एका म्हयन्यांत 12 म्हयन्यांत म्हळ्यार हर एक म्हयन्यान ते फळां दितले कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांत हांवन येता तांचे पासत उदक मंदिरांत हांवन येता म्हळ्यार त्या देव मंदिरांत हांवन थंयसर उदक येता तांची फळां खाणाक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतली तांची फळां म्हळ्यार तांची पानां वखदाक आनी तांची फळां उपकाराक पडटलीं म्हळ्यार वेस्ट म्हणलें कांयच ना त्या रुखांत कांय वेस्ट जायना कित्या खातीर म्हळ्यार तो रूख न्हंयच्या तडीर आसा देखून खंयच्या न्हंयच्या तडीर खंयच्याय न्हंयच्या तडीर न्ही बगार देव मंदिरांत हांव खंयसर उदक वळटा पळया त्या न्हंयच्या तडीर आसा तसलो रूख त्या रुखार जावची फळां हेरांक लोकांक उपकाराक पडटात आनी त्या रुखार जावची पानां वखदाक म्हळ्यार पिडे खातीर उपकाराक पडटात देखून पळया न्हंयच्या तडीर आसलो रूख ह्या रितीन म्हळ्यार रूख म्हळ्यार कोण आमी हर एकली देवाची भुरगीं आमी त्या देवा सांगाता त्या जेजू सांगाता आसतना आमचे जिवीत फळावीन न्ही आमचे तावण एक न्हय तर एका रितीन उपकार एक न्हय तर एका रितीन बरेपण खंडीत जाता देखून न्हंयच्या तडीर आसल्यार मात्र आमी प्रामाणीकपणान जिवंक जाता की ना जाता देखून पळया त्या न्हंयच्या तडीर आसल्यार त्या जेजू सांगाता आसल्यार आमचें तें बरें फळ आमचें तावण हेरांक मेळटा आनी आमचें तावण म्हळ्यार हेरांक जायतो उपकार आसा देखून पळया त्या देवा सांगाता आसतना त्या जेजू सांगाता आसतना त्या मंदिराचें उदक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां मेळोन आसतना आमचें जिवीत शुन्य जायना बगार फळां भरीत जाता देखून पळया त्या जाला मात्र आमी देवाचे खरे एक सेवक आमी जावंक जाता देखून हांगासर आसले आमी चिंतचे नाका आमी देवाचे सेवक न्हय न्ही थोड्यांक चिंताप आसा आमी देवाचे सेवक न्हय कोण पळया शिकोवन दितात ते मात्र देवाचे सेवक कोण पळया हेरांक देवा विशयान सांगतात ते मात्र म्हणून पूण जेजूक वळखलो हर एकलो देवाचो सेवक जेजूक तुमी सत म्हणटा जाल्यार तुमी देवाचे सेवक देखून देवाच्या दिश्टीन आमी हर एकली देवाची सेवक आमी जावन आसा देखून पळया तकलेल्यांक धैर्य दिवचे उतर देवाच्या सेवकांक म्हणजे देव दिता तकलेल्यांक म्हळ्यार कुडींत तकलेल्यांक न्ही बगार नाना रितीनी संवसारांत बुडोवन कश्टांत पडोवन तकलेल्यांक धैर्य दिवचे उतर पळया इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 50 आनी वोळ 4 आयजाया चॅप्टर 50 वर्स 4 थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक
सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. थकलेल्यांक एक धैर्य दिवचे उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक म्हाका सरस्परा देवान एका शिसाची म्हळ्यार हेरांक देवाक परगट करची एक शिसा सारकी जीब म्हाका दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. एका शिसा भाशेन चीत दिवंक हर एका सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. म्हळ्यार म्हाका तो उठयता हर एका सकाळी नेंगी सकाळी फुडें तो उठयता हांवें कितें करी जाय म्हणून तो म्हाका शिकयता तो म्हाका कळयता. देखून पळया आज आमी सकाळी आमी आयकले नेंगी देव उलयता 7 रितींनी नेंगी आमी आयकले नेंगी 7 रितींनी देव उलयता. देवस उलयता जेजू मरिपात उलयता प्रवोदे मरिपात उलयता देवदूता मरिपात उलयता आनी कोणा मरिपात सेवका मरिपात उलयता दर्शना मरिपात स्वप्ना मरिपात उलयता ताचे उतरां मरिपात उलयता. पळया नाना रितीन देव उलयता. देखून चीत दिवंक आमी तयार आसांव जाल्यार आयकूंक आमी तयार आसांव जाल्यार आमचे लागीं देव उलयता. देखून थकलेल्यांक धैर्य दिवचे उतार देवाचे उतार आमकां धैर्य दिता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी थकल्या ह्या संवसारांत पूण ताचे उतार आमकां धैर्य दिता. देखून ताका आयकल्यार आमकां धैर्य मेळटा. देखून पळया हांगासर आमी येता आसतना न्ही कशी आमी येजय आमकां कांयच कळीत ना म्हणल्यार बरी आमी येजय. आमकां कळीत आसा म्हणल्यार कितें तरी जाणा जावंक जाता गे कांयच जाणा जावंक जायना. म्हाका सगळें कळीत आसा म्हणल्यार देवाची गरज म्हाका कित्याक. देखून पळया कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 आनी वोळ 2 1 Corinthians chapter 8 verse 2. कोण एकलो आपूण कांय इल्लें जाणा म्हूण चिंता जाल्यार तो जाणा जाय जाल्लें फावो ते परी जाणा जावंक ना. कोण एकलो कांय इल्लें जाणा म्हूण चिंता जाल्यार हांव व्हडलो जण नेंगी म्हाका देवा विशयान कळीत आसा देवसारा विशयान कळीत आसा आनी सगळें म्हाका कळीत आसा म्हणून चिंता जाल्यार नेंगी तो कितें जाणा जावंक आसा पळया ते फावो ते रितीन जाणा जावंक ना. देखून आमी फावो ते रितीन जाणा जावचें म्हळ्यार आतां पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें आमकां आयकता आसतना आमकां कळीत जाता. पूण जाणा जावचें म्हळ्यार आज फादर जेरी तांणी सांगलां म्हणजे आमकांच आमी वळखोवचें म्हळ्यार आमी जाणा जावचें हांव खंय आसा म्हणून आमी जाणा जावचें. हो संदेश वय पूण म्हजे थंय तो खरें जाता गी खरो जाला गी. देखून पळया त्या दला मात्र आमी जाणा जावंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता कांय इल्लें जाणा म्हण चिंता जाल्यार तशें जाल्यार चिंता आपूं देवाक मानवना. देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता अशें चिंता आसल्यार आमी देवाची सेवा करता जाल्यार ती देवाक मानवना. देखून पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 7 Hebrews chapter 10 verse 7. जेजू कितें सांगता बापा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां म्हजी खुशी करूंक हांव येवंक ना. Hebrews chapter 10 verse 7. तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयांत बरोवन आसलेलें बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार बरयलां त्याच प्रमाणे तुजी खुशी करूंक हांव आयलां म्हजी खुशी करूंक हांव येवंक ना. देखून पळया जेजू आयलोच जावन आसा बापाची खुशी करूंक. ताच्या मतीन केदारय आशिल्लें आमच्या मतीन आसा गी नेंगी आमी ताची खुशी करी जाय आजची खुशी करी जाय अशें जाल्यार चिंता आपूं आमी ते खाडी जाय. पळया जेजू बापाची खुशी करता त्याच रितीन आमी ह्या संवसाराक आमी आयल्या आमची खुशी करूंक न्ही या म्हजी खुशी करूंक हांव येवंक ना. जेजू बरी आमी म्हणा जाय हांव म्हजी खुशी करूंक येवंक ना. तुवें कितें म्हजे भशेन खुशी वेलाय या तूं कितें सांगताय तेंच करूंक हांव तयार आसा. तयार आसात गी तुमी जेजू कितें सांगता तें करूंक नेंगी आमी तयार आसूंक जाय. देखून पळया जेजू एक ताच्या मतीन आशिल्लें देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां म्हणून तो केदारय सांगतलो. ताच्या मतीन तें आशिल्लें तें वसूंक वचूना ताच्या मतींतलें. त्याच खातीर आमकां उगडास करूंक देवाचें उतर नाजाल्यार आमी आमची खुशी करन आमच्या वाटेन चलोवन आमी कश्टार पडटा हें नासत हांव तें देवाक पसंद ना. देखून ताची खुशी करन आमी बचाव जाय म्हणून तो आमकां हांगासर आपोवन हाडटा ताचें उतर आमकां आयकशें करता. देखून देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळया देवाचो खरो सेवाक जेजू नेंगी
ताचे विशयान पयलेंच बरोवन घाला. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 40 आनी 2 आनी वोळू 1. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 40 आनी 2 वोळू 1. पळया, हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. पळया, देवाचो खरो सेवक तो नीत हाडटलो. राष्ट्रांक नीत हाडटलो. आज सांगतात न्ही अन्याय जाला, अनीत, प्रामाणीकपण ना, सगळें पाड जाला. देखून पळया, कोण नीत हाडटा? देवाचो खरो सेवक जेजू ह्या संवसारांत नीत हाडटा. खंयसर जेजू आसा थंयसर नीत आसा. खंयसर जेजू ना पळया थंयसर नीत ना, थंयसर सत ना, थंयसर मोग ना, थंयसर जैत ना, थंयसर बरेपण ना. देखून खंयसर जेजू आसा थंयसर मात्र बरेपण आसा. देखून पळया, जायते वायट संवसारांत जाता, जायते अन्याय जाता, जायते जण कश्टातात. पूण नीत जायचे तर कोणाचें नांव उलो मारल्यार नीत जायना, खंयच्या देवाक उलो मारल्यार नीत जायना, कोणाचे पांय धरल्यार नीत जायना. बघा, नीत करतलो एकलोच जावन आसा, तो जेजू. तो नीत करता, तो आमच्या जिणेंत नीत करता. देखून पळया, देवाचे उतर म्हणटा तो खरो सेवक, तो नीत घेवन आयला राष्ट्रांक. देखून पळया, खंयसर परगट जाता थंयसर देवाची नीत स्थापन जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 30 आनी 8 तावन 40 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38 to 40. कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय. जेजू म्हणटा, हांव सर्गींत हांव देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगर म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूं. म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. जेजू कोणें धाडिल्लो? बापान धाडिल्लो. ताका देवदूतांनी धाडूंक ना, ताका आनी कोणी धाडूंक ना, अब्रामान ताका धाडूंक ना, बगर बापान ताका धाडिल्लो. देखून पळया, देवान म्हाका धाडला, बापान म्हाका धाडला. धाडलेल्याची खुशी करूंक हांव आयला. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही. म्हाका धाडलेल्याची खुशी कितें जावन आसा ती ही जावन आसा, ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. म्हळ्यार जेजूचे अधीन दिल्ल्यांतल्या. ताचे अधीन कोण येतात पळया, तांकां एकल्याक सयत होगडावंक नजो म्हणून बापाची खुशी. कोण जेजूक लागीं सरतात पळया, तो एकलोय नास जावं नजो. आज जेजूक आमी लागीं सरलेले न्ही, आमी फाटी सरूंक नजो. या जेजू ताण आमी पयस सरूंक नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून पळय, होगडावंक नजो, जोडूंक कश्ट न्ही, होगडावंक सुलाभ, जोडूंक जायते कश्ट, उतार आयकोंक जायते कश्ट. सत म्हणून आमकां म्हणजे ते सत समजोवंक जायतो वेळ जाय, जायते उतार आमी आयका जाय, जायतो वेळ आमी दी जाय. जोडूंक कश्ट पूण होगडावंक सुलाभ. पूण पळया, जेजू हांगासर सांगता, म्हजे अधीन दिल्ल्यात एकल्याक सयत हांवें होगडावंक नजो, एकलोय नास जावं नजो. नेंगे मनीस कितें म्हणटा, एकलो नास जाल्यार वचोन दी, नेंगे तो गेला वचोन दी आनी दुसरे येतले म्हणून नेंगी. पूण जेजू कितें सांगता पळय, एकल्यानी नास जावंक नजो. एकलो म्हणजे आतां आमी सांगचें जाल्यार नेंगी, जेजू कुर्सार मेला सगळ्या मनशा कुला खातीर म्हणून म्हणटात नेंगी. पूण निजायके सांगचें जाल्यार आमी सत मांडल्यार एकल्या खातीर एकलो मनीस आसलो जाल्यार जेजू रगत वारयतो आसलो. एकलो मनीस सयत देवाक चड मोळा दीक जावन आसा. एक आत्मो देवाक चड मोळा दीक जावन आसा. देखून पळया, आमी जोमो पळोवची गरज ना. बागार हर एक मनीस देवाक चड मोळा दीक. देखूनच जेजू म्हणटा, म्हजे अधीन दिल्ल्यान एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. देखून आमी जेजूचे अधीन जाताना जेजू आमकां होगडावंक म्हणजे पयस सरोंक आमकां सोडिना, म्हणजे आमकां तो शिकयता आनी की ताचे सांगात रावंक आमकां वाट दाखयता. देखून पळया, मुखार कितें म्हणटा, बगर निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण. निमाण्या दिसा, तो एक निमाणो एक दीस आसा न्ही. आमकां ताणें ताच्या सांगात आपोवन व्हरचो निमाणो दीस आसा. त्या निमाण्या दिसा हांवें तांकां जिवंत उठय जाय. पळया, निमाण्या दिसा, त्या दिसा आमी बाचाव जाय. आज आमी आसा जेजू सांगाता, आमी निमाणे पर्यंत आसा जाय.
त्या जेजू सांगत असा जाय आमी बाचाव जायचंय म्हणून पळया जेजूची खुशी देखूनच हांवें जिवंत उठय जाय ते उठा जाय ह्या संवसारांत वचून वचो सुकोन वचून वचो बगार जिवंत उठा जाय त्या खातीर जिवंत उठा जाय देखून पळया त्या खातीर तो म्हणजे एक खरो सेवक जावन ह्या संवसाराक आयलो नेंगी तो सेवक जाल्ल्या वरवीं आज आमी भुरगीं जाल्या तो आज गुलामपणाचे त्या कील म्हळ्यार आमकां सोडोवच्या खातीर गुलाम जाल्ल्या वरवीं आमी देवाचे भुरगीं जाल्या फिलिप्पिकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:6-7 फिलिपियन चॅप्टर 2:6-7 सैंबान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदून रावलो ना सैंबाण तो देव पळया जेजू सैंबाण कोण मनीस न्ही सैंबाणच तो देव जाल्यार त्या समासंपणाक म्हळ्यार त्या देवा बरी तो लबदून रावोंक ना बगर मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेतले ताकाच ताणे पूर्णपणे खाली केलो पळया नेंगी व्हडल्या अंतात हांव तो कील मट्टाक दिवचें म्हळ्यार नेंगी तो देव जावन आसलो सैंबाण तो देव जावन आसलो त्या स्थानांत हांव त्या गुलामपणाच्या त्या कील स्थानाक म्हणजे मनशा सैंब म्हळ्यार नेंगी एक पत्की सैंबाक या कील सैंबाक तो देवलो आमकां सोडोवच्या खातीर आमकां बचाव करच्या खातीर देखून पळया देशांत नेंगी व्हडले व्हडले मनीस आसात प्रधानमंत्री आसा आनी जायते मनीस आसात नेंगी तांणी कील मट्टाक तुमी इल्लें ल्हान जाय तुमी इल्लेशें कोरेंगान इल्लें कोंडा जाय या इल्लेशें तुमी नेजलाय जाय या आनी काले काम करी जाय म्हळ्यार ते करूंक तयार आसात गी ते तयार नात आमी आमचें काम न्हय ते म्हणटात पूण पळया जेजू त्या अंतात म्हणजे सर्ग सोडून सर्गीचो वैभव ते देवपण ते सांडून तो कितें जालो गी म्हळ्यार त्या कील मट्टाक त्या एक गुलामपणाच्या त्या एक हंताक तो देवलो पळया आमकां बचाव करच्या खातीर आमकां सोडोवच्या खातीर आमकां तो सर्ग आमकां ते सूख सासणाचें सूख आमकां दिवच्या खातीर पळया तो ताकाच ताणें खाली केलो खाली केल्ल्या वरवींच पळया आज आमी नेंगी जेजू वरवीं आमी बचाव जाता देखूनच पळया ताणें ह्या संवसारांत आसतना नेंगी आयलेल्या वेळार ताणें कितें केलें पळया जॉर्दन न्हंयत तो नेंगी पवित्र स्नान घेता म्हळ्यार आपूण एक पत्की न्हय जाल्यार एक आमकां सोडोवच्या खातीर तेदला पळया सर्गीचो ताळो आयकता मत्तेवस वंजेल अवस्वर 3:17 मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 तेद्वा आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला आकाशांतावन कितें ताळो आयकलो जेजू म्हजो मोगासो पूत म्हणून हो म्हजो मोगासो पूत नेंगी आकाश उक्त जालो आनी आकाशांत हांव ताळो आयकलो हो म्हजो मोगासो पूत आनी म्हाका भोव चड मानवाला हो म्हाका भोव चड मानवाला पळया जेजू विशांत बापाचो थाळो सर्गींत हांव आयकलो सर्गांत हांव न्हू नेंगे संवसारांत हांव न्ही खंयच्या एका व्हडल्या मनशान जेजूक सांगोना ह्या स्नान दोतोर जावन सांगोना तूं देवाचो पूत म्हणून ताणें सांगोना आनी खंयच्याय प्रवाद्यांनी सांगोना बगार सर्गीचो थाळो देवा बापान जेजू विशांत सांगलें हो म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका भोव चड मानवाला पळया ताचे ते एक समर्पण ताचो एक तो त्याग पळोवन बापाचो थाळो सर्गींत हांव न्हू देखूनच पळया जेजू रुपांतर जाता न्हय जेजू विशांत सर्गीचो ताळो आयकता बापस उलयता हेंगी मत्तेवस वंजेल अवस्वर 17 आनी 5 मॅथ्यू चॅप्टर 17:5 अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो हो म्हजो मोगासो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका हो म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका पळया जेजू विशांत परत्यान बापाचो ताळो जेजू रुपांतर जाताना थंयसर पळया तो एक मनशा कुडींत आसा जाल्यार त्या बापा सांगात एकवटान आसतना बापा सांगात मागण्यार आसतना पळया सर्गीचो ताळो बापाचो ताळो आयकता हो म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका भोव चड मानवाला
देखून पळय जेजू भोव बापाक मानवालो संवसारांत आसतना भोव मानवालो कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां एक जिवीत दिवच्या खातीर तो आयिल्लो देखून भोव सड मानवालो देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू आमकां खरें एक सेवाक जावंक एक बरेंपणाचें जिवीत आमी कशें जियेचे म्हणून आमकां जेजू आमकां शिकयता ह्या संवसारांत जायते उदाहरणे आसात न्ही थोडे जण जावं पुरो महात्मा गांधीजी एक बरो मनीस म्हूण सांगतात जायते जण आसात न्ही जायते आसात म्हळ्यार ह्या संवसारांत जियोवन बरीं कामां करून बरी जिणें जियोवन म्हळ्यार लोकांक मानवाल्ले जावं पुरो देवाक कितें मानवाल्यात पूण साबार मनीस आसात पूण जाल्यार पळया ते मनीस आज कितें जाल्यात आज जिवंत आसात गी महात्मा गांधीजी आज जिवंत आसा गी या खंयचे प्रवादी आज जिवंत आसात गी खंयचो एक सेवक आज जिवंत आसा गी या मदर तेरेसा आज जिवंत आसा गी न्ही देवाक मानवून तांचे जिवीत ते जियेल्यात पूण पळया जेजू जिवंत आसा गी ना जेजू जिवंत आसा हांगासर आमी परगट करता जिवंत आसलेल्याक बापाक मानवाला मात्र न्ही तो आजुनी जिवंत आसा आत्म्या रुपार आमच्या सांगाता सदांच आसा ताका आमी आयकून आसा देखून पळय आमी खंयच्या एका सामान्य व्यक्तीक न्ही बगार आजुनी जिवंत आसलेल्या त्या जेजूक आमी आयकून आसा देखून पळया तो बापाक मानवाला देखून ताका परगट करचें ताका आयकोवचें आमचें वर्तें हें भाग देखूनच सकाळी आमी आयकलें न्ही ब्रदर एंड्रू तांणी आमकां सांगलें म्हळ्यार ह्या संवसारांत जायतीं कामां आसात न्ही इंजिनियर आसात दाक्तेर आसात जायतीं कामां आसात जावं बरीं कामां आस पाड कामां न्ही बरीं कामां आसात पूण बऱ्यांतलें बरें काम पळया ही सुवार्ता बापाक मानवता गी ना ही सुवार्ता आमी परगट करचें आमी आयकोवचें या ताका आमी महिमा दिवन खंतारां गावचें बापाक मानवता गी ना बापाक मानवता पळया हें बऱ्यांतलें बरें काम हाच्या की बरें काम देवाक मानवचें काम दुसरे संवसारांत ना देखून पळया आमी आयकत आसतना ताका महिमा दिता आसतना आमी बापाकच मानवता पूण जेजू ह्या संवसारांत आसतना बापाक मानवालो हो म्हजो मोगास पूत हो म्हाका भोवसड मानवाला म्हणून बापान साक्ष दिली देखून पळया जेजू मरिफात आमकां एक बरें जिवीत आमकां लाभता देखून जेजून कितें सांगलें संवसारांत आसतना न्ही ताणें खाण जेवण म्हजें खुशी म्हणून ताणें सांगोना बगार बापाची खुशी करचें तेंच म्हजें खाण जेवण म्हणून सांगलें जुआंवचो वांजेल अवस्वर 4 वोळ 30 आनी 4 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 34 जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण बापान म्हाका करूंक दिलें काम संपोवचें कोणें करूंक दिलें काम खंयच्या इंजिनियराक करूंक दिलें काम न्ही बापान करूंक दिल्लें काम तें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण तेंच जावन आसा म्हजें खाण आनी जेवण बापान म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें संपयचें बापान करूंक दिल्लें काम कित्या खातीर म्हळ्यार जेजू थंयसर समारियाच्या एका सिकार नांवाच्या एका थंयसर बांयच्या काट्या लागीं बसून एका स्त्रिये लागीं उलोवन आसा वेबेचारां सांपडल्या स्त्रिये लागीं म्हळ्यार तिचे विशयान जेजू सांगता तुका न्ही तुज्या घोवाक आपोवन हाड म्हणटाना ती म्हणटा म्हाका घोव नात तो 500 एकलो आसा न्ही तो तुजो घोव न्ही जाल्यार आसाय न्ही ताजें सांगाता म्हणटाना ती म्हणटा तूं आतां प्रावा दी म्हण म्हाका कळीत जालें म्हणून तशें ती ताका सुवार्ता दिवन आसा म्हळ्यार सत कळीत करना आसा देव म्हळ्यार आत्मो ताका आराधन करतले आत्म्यान आराधन करी जाय सतान आराधन करी जाय म्हण जेजू त्या समारियाच्या स्त्रियेक उलोवन आसा बापाची खुशी शिकोवन आसा कळीत करना आसा ताका शिश्य येतात सोम्या इल्ले जेव तूं बुकेन आसाय न्ही ताणेन आसाय न्ही इल्ले पिये म्हणून सांगून आसात ताका जेजू शिसांग म्हणटा बापाची खुशी करचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण देखून पळया त्या देखून कितें जाता मुखार त्या स्त्रिये वरवीं सगळे समारिया ते शहरच जेजूक वळखता जायते समारियागर जेजूक वळखतात पळया थंयसर 40 आनी 2 वोळो जॉन चॅप्टर 4 वर्स 42 तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानताव न्हय ताणें उलयलें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तस्सो म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें पळया समारियागारांक खचित जालें स्पश्ट जालें क्लियर जालें दुबाव ना तांकां कित्या खातीर म्हळ्यार तुवें सांगलें देखून न्ही
बाये तुवें सांगलें देखून आमी सत मानता नाही बघार जेजूची उतरां ताच्याच तोंडात हांवें आयकली देखून हांव सत मानता. पळया जेजूच्या तोंडान थावणूच त्या समारिया घरांक थंयसर पळया बापाची वळख बापा विशयांत सर्गा विशयांत जेजू विशयांत आत्मीक सतां तांकां कळीत जाली देखून तो लोक पळया संतोशान भरलो. तांचें तें समाधान आयलें तांचें तें जिवीत आयलें पळया तांकां खचित जालें. देवाक ते वळखले तूंच समया तुज्या भायर दुसरो कोणूच ना म्हणून तो लोक वळखलो. पळया आज ही हांगासर सुवार्थ आयकून आमी जेजूक वळखत आसतना पळया हाच्या की वर्ते कांयच ना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता बाप हेंच कशी व्हरता आमी हर एकल्यानी ताका वळखा जाय म्हणून न्ही हांगासर येयला हर एकल्यानी ताका वळखा जाय तस समी म्हणून वळखा जाय. तेदळा मात्र आमचें जिवीत अर्था भरीत म्हणयत. देखून पळया बाप कितें खुशी व्हरता बापाची खुशी कितें. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 5 आणि वोळ 20 आणि 3 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजय म्हूण बापाची खुशी. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरीच पुताकी मान दिजय म्हणून बापाची खुशी. कशें पळया जायतो हर एकलो म्हणटा देव म्हणटा न्ही देव म्हणून कोणाकी भिरांत ना सकडी म्हणटात देव म्हणून पूण जेजू म्हणून मात्र इल्लेशें पाटी मुखार पळयतात न्ही. जेजू म्हणून मात्र धैर्य ना जेजू म्हणून मात्र भिरांत जेजू म्हणून मात्र जायना. पूण हांगासर पळया कशें आपणाक मान दिता तशें समेस्तांनी पुताकी मान दिजय म्हणून बापाची खुशी. जेजूकी आमी मान दिजय. देखून पळया हांगासर आमी जेजूचें नांव काडटा या आमी खंयसर आसल्यार न्ही सोडवण जेजू वरवीं म्हणून आमी सांगूंक जाय. कित्याक खंयच्याय धर्मांत सोडवण ना खंयच्याय देशांत सोडवण ना बघार जेजू थंय मात्र ती सोडवण आसा. कशें समेस्त लोक बापाक मान दितात पळया तशें हर एकल्यांनी जेजूक मान दिजय. कित्या खातीर मान दिजय ताणें आमकां न्ही जिवीत जोड दिलां गे ना दिलां आनी कोणाक जिवीत जाय पळया तांकां तो जोड दिता. मोजे खातीर मोजे पासोत मोजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. बाग मोजें केदे व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मोजें केदे व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. पळया म्हजे खातीर म्हजे पासत कुर्सार मेला. देखून ताणें आमकां फावो केला हें भाग हें आमचें वर्तें भाग संवसारांत आसतनाच ताका वळखोवचें न्ही मेल्या उपरांत न्ही जिवंत आसतनाच आमकां न्ही हाताक पांयांक बोळ आसतनाच वळखोवचें. आमी सकाळीं आयकलें न्ही देवान आमकां सगळी कूड दिला सोबीतकरण आवयच्या गर्भांत आज पर्यंत न्ही कितली सोबीतकरण ताणें आमकां 9 म्हयने आवयच्या गर्भांत ताणें आमकां रस लागिना पस लागिना सांबाळ लागिना कितले बरें करून सांबाळना पळया. देखून आज हे हात घेवन हे पांय घेवन न्ही ताका आमी वळखत आसतना पळया म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो म्हणटाना आमचें हें वर्तें भाग जावन आसा आमकां जिवंत आसतनाच. देखूनच पळया बापाक कशें समेस्त मान दिता तशें पुताकी मान दिजे म्हण बापाची खुशी. कित्या खातीर म्हळ्यार आमचो जल्म 40 वरवीं जावना आमचो जल्म 7 वरवीं जाला. आमचो जल्म शिता वरवीं जावना आमचो जल्म 7 वरवीं जाला. ते 7 आमकां आज उगडापे जाता जाल्यार कारण कितें आमचो जल्मच देव म्हणल्यार त्या 7 वरवीं जाला. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 आणि वोळ 18 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 18.
ताचे सगळे रचनेन आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेस कुशेन सताच्या उतरां मारिफात ताणें आमकां जल्म दिला. म्हणजे प्रथम फळां जावन सर रचना मध्ये प्रथम फळां म्हळ्यार आमी सर रचना जावच्या पयलें जेजू क्रिस्तांतय आमकां ताणें रचल्लें या विसरलें. जेजू क्रिस्तांतय संवसाराच्या सर रचना पयलेंच देखून सता वरवीं पळया आमी प्रथम फळां जावच्याक सताच्या उतरां वरवीं ताणें आमकां जल्म दिला. पूण आज हे सत आमी म्हणजे आयकनातलेल्या वरवीं हे आमकां तें आयकोंक मेळनातल्या वरवीं कितें जालां गे म्हळ्यार कितें जाता गे म्हळ्यार आमी सततान पयसरता. पूण हे सत आयकत आसतना आमकां सुटका दिता गे ना. सत आमकां सुटका दिता. सत आमकां आत्मीक मात्र न्ही सर रितीन आमकां सुटका दिता. आमचें मन शांत करता. आमचें काळीज धैर्यान भरता. आमचें खरें अस्तित्व देवा थंय परत्यान जोडून दिता. देखून पळया जेजून सयत बापा लागीं कितें मागलें. जुआंव वंजेल अवस्वर 17 आनी वोळू 19. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 19. जुआंव वंजेल अवस्वर 17 आनी वोळू 19. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. ते सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. पळया ते सता वरवीं तुज्या सेवेक म्हणजे बापाच्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. जेजून आपणाकच भेटोवन दिलो. आमी बापाच्या सेवेक भेटयल्ले जाय. बापाची सेवा ह्या संवसारांत आसतनाच पळया आमचे भाग बापाची सेवा करचे. त्या सेवेक आमकांच आमी भेटय जाय न्ही. आमकांच आमी दी जाय. त्या जेजू खातीर आज आमी जायते दिता पूण आमकांच आमी दिवंक आसा. त्या खातीर जेजू मागता म्हणजे समर्पीत जाल्ल्या खातीर जेजू मागता. कोण पळया जेजूक समर्पीत जाल्यांत ह्या समर्पीत जावन जी येतात तसल्या खातीर जेजू मागून आसा. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता हांगासर समर्पीत जाल्लेल्यांक असलें एक बरें जिवीत आसा म्हणून. नाजाल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार आमी न्ही आमी फटवण पडटा. पळया आज कितें जालां सत कळीत नातलेल्या वरवीं न्ही जायतो लोक फटवण पडला. मातेवास वंजेल अवस्वर 22 आनी वोळू 29. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29. जेसून तांकां जाप दिवन म्हणलें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाचे पदवे विशयान ती कळीत ना. देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. कितूल पर्यंत तुमी फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाचे पदवे विशयान ती तुमकां कळीत ना. देखूनच तुमी फटवण पडल्यात. देखून पळया आमकां ती पदवी कितें म्हण कळीत ना. सत कितें म्हण कळीत ना. त्या वरवींच आज आमी कितें जाता न्ही फटवण पडटा. देखून पळया आमकां फटवण पडनातलेल्या बरी ताणें कितें केलां आनी ताचें उतर आमकां दिलां. नाजाल्यार आमी काळी केवळ न्ही ते सादुसे म्हणटात मेल्ल्यांचें जिवन पण ना म्हणटले ते. जेजू लागीं म्हणटात एकली स्त्री आसली 7 जाणां दादल्या संगे लग्न जाली न्ही. पयले एकल्या लागीं जाली तो अंतरलो. दुसऱ्या लागीं जाली. तिसऱ्या लागीं चवथ्या लागीं 7व्या पर्यंत जाली. निमाणे दादले अंतरले. स्त्री अंतरली. ही स्त्री कोणाची जातली कोणाची बायल जातली म्हणून न्ही. ते जेजूक सवाल करतात. जेजू म्हणटा तुमी फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाचे पदवे विशयान तुमकां कळीत ना. देखूनच तुमी फटवण पडल्यात. देखूनच पळयात त्या वरवीं आज न्ही सत आमकां कळीत जाताना आमी फटवण पडना. हे संवसारी जिवन हे संवसारांत मात्र उरता पूण आत्मीक जिवीत संवसारांत मात्र न्ही तें सदांखाळ बाळटा म्हणून जेजू आमकां शिकयता. पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आपणाची खुशी केल्ले मनीस कितें जाता मरतात. आपणाची खुशी केल्ले मनीस मरतात. आदाम कितें जालो ताणें ताची खुशी केली. देवाची खुशी करी जाय आसली पूण सुकोन पडलो. पूण त्या वरी तो मेलो. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळू 18. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 18. तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तीचे फर्माण फावो जालें तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक
सुटका आणि जिवीत लाभता. एका मनशा वरवीं आनी तेचे करणे अविधेय जाल्ल्या वरवीं सगळ्या मनशाकुलाक एकल्या वरवीं मरण आयलें. म्हळ्यार तो सुरू रसलो मनीस, म्हळ्यार ताचे वरवीं न्ही एका मनशा वरवीं सगळ्या मनशाकोळ रसलें. आदाम पयलो मनीस ह्या संवसारांत देवान रसुल्लो. देखून पळया तो सुकोवन पडलो, त्या वरवीं कितें आयलें? मरण आयलें. सगळ्या संवसाराचेर मरण आयलें. देखूनच पळया त्या काळार जावं पुरो थोडे जाण 900 वर्सां वाचतले, थोडे जाण 80 न्ही. मेथुसेला 900 चिल्लार कितले वर्सां वाचलो न्ही, जायती वर्सां वाचलो. पळया जायती वर्सां वाचतले मनीस संवसारांत. पूण पळया आदाम वरवीं ते मरण आयिल्ल्या वरवीं कोणायकी जैत जोडूं जावं ना. मरण म्हळ्यार न्ही संतोष ना, समाधान ना, जीव आसा जाल्यार जिवीत ना. देखून पळया हे मरण आयलें, पूण आनी एका मनशा वरवीं जिवीत आनी सुटका येता. आनी एक आदाम कोण? जेजू. पयलो आदाम ताचे वरवीं मरण आयलें, पूण दुसऱ्या आदाम वरवीं जिवीत आनी सुटका आयली. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता, पयलो मनीस आदाम जिवीत जालो, पूण दुसरो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वळू 40 आनी 5. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. देखूनच पळया पयलो मनीस जिवी जावन जियेता, एक जिवी बरी. कशें पळया मनजाती आसात, कशें पळया आपली कुशी करून जियेता, तशें पयलो मनीस आदाम जिवी जाता, आपणाची कुशी करता. देखून ताचे वरवीं कांयच जोड दिवंक जावंक ना, ताका कांयच देवान बसयल्लें मेळोवंक ना. पूण दुसरो मनीस जेजू आदाम जालो, म्हळ्यार दुसरो आदाम जावन ह्या संवसाराक आयलो, पूण ताचे वरवीं जिवीत आयलें, ताचे वरवीं समृद्धी आयली, ताचे वरवीं आशिर्वाद, खरें आशिर्वाद आयलें. देखून पळया आज आमी आशिर्वाद होगडायला जाल्यार आशिर्वाद जोडूंक वाट आसा. आज आमी सोलवले हांव जाल्यार जैत जोडूंक आमकां वाट आसा. देखून ती वाट जावन आसा कोण ती वाट? जेजू. आनी कोणी न्ही. आमकां डावट नाका, वय की न्ही म्हण डावट नाका, इतलें आमी उतार आयकता न्ही हांगासर. देखून पळय येसत आमी वळखून घेवन घेजय. जेजू जावन आसा ती वाट आनी दुसरी वाट ना. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, पयलो मनीस आदाम, पूण दुसरो मनीस आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. देखून आमी कितें गरजेक म्हळ्यार आमी ताका, ताची काकूळट आमच्या वयर आसा न्ही, ताची दया आमच्या वयर आसा. पळय आमी कितले पडी सुकोवन पडल्यार ताणें आमकां बक्षिलां घेना, जायते पडी ताणें आमकां बक्षिलां. देखून पळया ताची काकूळट आमी उगडास काडन, ताची दया आमी उगडास काडन आमकांच आमी ताका समर्पण दिजय. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वळू 1 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकूळटीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. पळया जिवे बलिदान जावन, पवित्र बलिदान जावन आमकांच आमी देवाक समर्पण दिजय. कशें पळया जेजून समर्पण दिलो ताकाच ताणें न्ही देवाची कुशी करचे, तेंच म्हजें खाण आनी जेवण म्हणून ताणें बापाक समर्पण दिलो. त्याच रितीन आमी देवाची काकूळट, ताची दया, ताणें आमचो कितलो मोग केला न्ही, कितलो ताणें आमकां आदार दिला, कितलो ताणें आमकां कितल्या वाटांनी ताणें आमकां सुफळ केला, राखला, सांबाळला. देखून ताची दया, ताचो मोग उगडास काडन आमकांच आमी ताका समर्पण दिजे, जिवे बलिदान जावन न्ही, पवित्र बलिदान जावन. हे जावन आसा आत्मीक बलिदान म्हणटा मुखार. हे जावन तुमचे आत्मीक बलिदान. हे जावन आसा, हे जावन दी तुमचे आत्मीक बलिदान. देखून आमी जायती बलिदानां भेटयता जावं पुरो, जायते मिसांत भाग घेता जावं पुरो, पूण मिसाच्या बलिदाना प्रास वर्तें बलिदान जावन आसा आमकांच आमी देवाक दिवचें. हांगासर आमी हजार आसा पळया, ताका आमी आयकता पळय, हेच जावन आसा खरें आत्मीक बलिदान. हाच्या की वर्तें बलिदान दुसरें ना. आमकांच आमी ताचे मुखार हाडटाना, त्या जेजू मुखार आमी हाडटाना पळया, तें खरें बलिदान जाता. आज मनीस सगळें दिता न्ही, पयशे दिता, सगळें दिता, पूण आपणाकच घेवन येवंक वेळ ना, जायत्यांक वेळ ना.
पूण आमी निजायकी आमी भागी पळया आमकांच आमी ताचें उतर आमी आयकूंक हांगासर आमी आपोवन हाडलां देखून तें जावन आसा खरें बळिदान आत्मीक बळिदान देखून तें बळिदान देवाक मानूं आता आनी तें बळिदान देवाक मानूं आता मुखार कितें म्हणटा दुसरी वळू या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. ह्या संसाराची साळ तुमी आदारी नाकात म्हणल्यार संसाराची साल आमकां देवातान पयस करता. आज आमी आयकलां कोट्यांत तावन अधर्म्यांत तावन नश्ट्यांत तावन पुरो आमी पयस रावूं जाय म्हणून देखून संसाराची साळ तुमी आदारी नाकात. बदला तुमची मनां नवी जावं. बदलाक तुमची मनां नवी जावन दी म्हळ्यार आमचे वस्तू भायल्यान नवे जावन दिया पोरणे कितें आसून दी तें पूण आमचे भितर आमचें मन नवें जावन दी. तुमचे जिणेचें रूपांतर जावं. त्या जाल्यार तुमच्या जिणेचें रूपांतर जावन दी. तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. त्या जाल्यार तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. देखून देवाची खुशी कळी जायची जाल्यार आमी कितें करीचे संसाराची साल आमी आदारूंक नजो. बगार आमची मनां नवी जायची नवी जाताना देवाचें उतर आयकताना नवी जातात आमकांच आमी दिताना पळया आमची मनां नवी जातात. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता जिवे बळिदान जावन आमकांच आमी हाडटाना आमची मनां नवी जातात. ताचें उतर आमची मनां नवी करता. आमचें मन पोरणें आशिल्लें नितळ करता. आमचें तें आशिल्लें वायट पयस करता. संवसाराची साल नेंगी आमी सोडिना जाल्यार आमची मनां कशी नवी जातली. संवसाराची साल म्हळ्यार खोट्यांत तावन वायटांत आमी पयस रावताना आमची मनां नवी करूंक देवच आमकां वाट दाखयता. त्या खातीर देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता तुमची मनां नवी जावन दी. देखून आमची मनां नवी जाताना देवाची खुशी कितें म्हण आमकां कळीत जाता. नेंगी देवाची खुशी आमच्या हर एकल्या विशयांत आसा. हर एकल्या लागीं देव उलयता पूण सकाळीं आमी आयकलां थोड्यांक आयकता पूण थोड्यांक आयकना. पूण ताचें उतर आयकचे जाल्यार नेंगी आमचें एक समर्पण आसतना आमकांच आमी देवाक कळती करनासतना मात्र ताचो ताळो आमकां आयकूंक जाता. नाजाल्यार आमकां तो आयकना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवाची खुशी करून भुके येतात आनी थाण येता ती कितली बागी. मातेवस वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 5:6. देवाची खुशी करूंक भुके येतात आनी ताण येतात ती कितली बागी ती दादोशी जातली. कोण बागी रितीरेक आयिल्ली बागेगी देवाचे तर परगड करतली आयकतली बागेगी. देवाची खुशी करूंक भुके येतात आनी थाण येतात ती कितली बागी. देखून पळया रितीर करतली बागी न्ही. या देवाचे तर परगड करतली आयकतली बागी न्ही. बगार कोण देवाची खुशी करूंक भुके येतात आनी थाण येतात ती कितली बागी. देखून पळया देवाची खुशी करची भूक थाण आमकां आसा गी. हे जावन आसा एक सवाल. देखून पळया देवाची खुशी करतना आमकां देव भागी म्हणटा आनी आमी ददोशी आमी जाता. देखून हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां ददोशी करूंक देवाची खुशी करूंक आमकां एक थाण आसा जाय एक भूक आसा जाय. देखून ताचें उतर आयकतना मात्र आमी नितळ जाताना मात्र ती भूक आमच्या थंय येता. देखून पळया मरयेन कितें सांगलें नेंगी तिणें तिचें एक समर्पणाचें मन आशिल्लें एक समर्पणाचें काळीज तिचें थंय आशिल्लें. आज आमचें थंय नेंगी तसलें एक मन काळीज आशिल्ले वरवीं हांगासर आमी पावल्या. पळया लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 30 आनी 8 लूक चॅप्टर 1:38. तेदवा मोरयेन म्हणलें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूतीचे सरशिलो गेलो. पळया नेंगी मरयेन कितें सांगलें पळय हांव सरस्पराची साकर न्ह. हांव धणी म्हण तिणें सांगोना हांव राणी म्हण तिणें सांगोना. पळय हांव सरस्पराची साकर न्ह तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. नेंगी आतां हांव तुमच्या लागीं विचारीन जाल्यार तुमकां म्हणजे नेंगी जायत्यांक जायतीं उतरां पवित्र पुस्तकांत म्हणजे थोडीं उतरां पसंद आसतात. नेंगी हे म्हजे फेवरेट उतार अंडरलायन घालून दवरतात. नेंगी जायतीं उतरां आसतात आशिर्वादाची आनी खंयचीं उतरां. पूण पळया हे उतार आमी निजायकी खरेंपणी जाणा जायचे. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी साकोर जाल्यार मात्र मरये बरी तसलें एक समर्पण आसा जाल्यार मात्र आमचें जिवीत सुफळ जाता. देखून मरयेन सांगलें पळय हांव सरस्पराची साकर न्ह मनशांची साकर न्ही सरस्पराची साकर न्ह तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं.
पळया देवाच्या उतराक तिने खालती मान घालें ती खरी साकर न जाली देखून आमी त्याच रितीन साकोरू म्हळ्यार आमी आमचें एक समर्पण त्या रितीन आसतना मात्र आमकां जिवीत लाभता थोडे पड कितें जाता की म्हळ्यार नेंगी उतरां मात्र आज हे आयकलां नेंगी मुखार एक फाटल्यान आनी एक तशें जावंक नजो आमचें जिवीत दोग जाण पूत आशिल्ले व्हडलो पूत नेंगी तो म्हणटा हांव करिना म्हणटा हांव वचना म्हणटा हांव दाखा म्हळ्यार काम करिना म्हणटा पूण आनी एकलो पूत नेंगी पयलो पूत करता म्हणटा पूण वचना आनी एकलो करिना म्हणटा पूण करता पळया माते वस वंजेल अवस्वर 20:1 वळ 20:8 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 28 तावन आतां तुमकां हें कशें दिसता सांगा एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो पुता तूं आज वचून दाका मळ्यांत काम कर पयल्या पुता सरशी येता पुता वचून दाका मळ्यांत काम कर म्हळ्यार दाखवाळींचें काम आसा देखून दाका मळ्यांत काम कर ना हांव वचना ताणें जाप दिली ना हांव वचना व्हडलो पूत नेंगी इल्लोसो म्हळ्यार तो इल्लोसो रागान आसलो जावं पुरो हांव वचना म्हणालो उपरांत ताणें आपलें मौन बदलिलें आनी तो गेलो उपरांत ताणें आपलें मौन बदलिलें पळया तो मागीर गेलो पयलें म्हणटा हांव वचना बाबा हांव वचना म्हणून ताणें सांगलें मौन बदलिलें आनी तो गेलो म्हळ्यार तें काम करूंक तो गेलो मागीर बापूय धाकट्या पुता सरशी येवन तशेंच म्हणा लागलो बापूय मागीर वेता व्हडलो पूत करिना म्हणटा नेंगी धाकटो पूत जाल्यार करतलो म्हणून धाकट्या पुता सरशी वचून विचारता जायत बाबा वेता म्हणून ताणें जाप दिली जायत बाबा हांव येता पळया हुशार आसा नेंगी बरो आसा सुडसुडीत आसा जायत बाबा हांव येता म्हणालो पूण तो गेलो ना पूण तो गेलो ना पळया उतार सांगले मात्र पूण तो गेलो ना तो वचोंक ना व्हडल्या पुतान सांगलें हांव वचना म्हणून पूण तो गेलो ताणें काम केलें मुखार कितें म्हणटा ह्या दोगा पुता पैकी कोणे तर बापायची खुशी केली ह्या दोगा पुता पैकी कोणे तर बापायची खुशी केली ताणी जाप दिली पयल्यान ताणी जाप दिली पयल्यान देखून पयल्यान खुशी केली बापाची खुशी केली करिना म्हूण सांगलें पूण ताणें केली पूण धाकट्यान करूंक ना पळया नेंगी एक न्हय तर एका रितीन एकलो उतरांत सुकोन पडलो आनी एकलो करण्यान सुकोन पडलो अशे दोगी जाण एक न्हय तर एका रितीन सुकोन पडलेच ताका जेजू कितें म्हणटा मुखार जेजू तांचे लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता सुंकाकार आनी कलवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गींच्या राज्यांत रिकतात सुंकाकार आनी कलवंतां म्हळ्यार तुमी चिंतात न्हय गी ते खंयच्या उपकारा पडनातलो लोक म्हळ्यार पातकी लोक म्हणून तुमी सांगतात न्हय गी तेच सर्गींच्या राज्यांत रिकतले कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवन दिवंक म्हूण जुवांव आयलो तुमकां जिविताची वाट सारकी वाट बरी वाट दाखोवन दिवंक जुवांव म्हळ्यार प्रवादी जावन तो आयिल्लो पूण तुमी ताका सतमानलो ना सुंकागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमानलो सुंकागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमानलो पळया तुमी सतमानूंक ना तुमी आमकां सगळें कळीत आसा म्हूण बसल्यात आमकां सगळें कळीत आसा आमकां धर्मशास्त्र कळीत आसा आमचे सांगता देवूस आसा म्हणून तुमी एका भ्रमेंत आशिल्ल्यात पूण पळया सुंकागार आनी कलवंतां आपूण पातकी म्हूण ते वळखतात आनी ते वळखले देखून हे तुमी पळयलें जाल्यार मौन बदलून तुमी ताका सतमानलो ना हे तुमी पळयलें जाल्यार मौन बदलून तुमी ताका सतमानलो ना पळोवन मौन बदलूंक ना तांणी सतमानूंक ना देखून पळया नेंगे आज जायतो लोक नेंगे इतर लोक म्हळ्यार क्रिस्तांव न्हय जाल्लो लोक जेजूक वळखता पूण पळया आज क्रिस्तांव म्हणलो लोकूच आज जेजूक खरेंच वळखोंक शकना देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जुवांव सारकी वाट दाखयली बरी वाट दाखयली जिविताची वाट दाखयली खरो सेवक जावन देखून पळया जुवांव एकच सांगतलो ताची खुशी केदालाय ताणें सांगूंक ना नेंगी ताणें ताची खुशी सांगल्या गी ताची खुशी ना कितें ताका देवान सांगलें पळया तेंच ताणें परगट केलें जुवांवचो वंजेल अवस्वर 1 वळ 6 तावन 8 पर्यंत जॉन चॅप्टर 1 वर्स 6 to 8 देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो
ताचे नाव जुवांव. देवान धाडिल्लो मनीस कोणी धाडिल्लो प्रवाद्यांनी बघा देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचे नाव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो म्हळ्यार एक देवा विशांत एक सता विशांत जिविताच्या वाटे विशांत साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सत्मंचाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. आपणा मारिपा समेस्तांनी सतमाणी जे त्या उजवाडाक सतमाणी जे उजवाड म्हळ्यार जेजूक सतमाणी जे म्हणून तो साक्ष दिवंक आयलो. मुखार उजवाड तो नाही आसलो. उजवाड तो नाही आसलो. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. ताचे कामूच ते जावन आसले. उजवाड म्हळ्यार जेजूक साक्ष दिवचें. हांगासर आमचें काम कितें हेंच न्ही. जेजूक आमी साक्ष दिवचें, जेजूक आमी परगट करचें, हे देवाचें उतर आमी तें परगट करचें. देखून पळया तीच जावन आसा. देखून उजवाडा विशयांत हांगासर आमकां आयकोंक मेळटा. ह्या जेजू विशयांत न्ही जेजू आमकां उजवाड जावन आसा म्हणून, तोच आमकां वाट जावन आसा म्हणून, ताचे भायर दुसरी वाट ना. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता तो केवळ एक सेवक मात्र, केवळ एक ताळो मात्र, पूण उजवाड जेजू जावन आसा, सत जेजू जावन आसा, वाट जेजू जावन आसा. देखून पळया ताचें एक समर्पण आसलें. कितें म्हळ्यार आपूण ल्हान जाय म्हजो जेजू देव वाडत वसा जाय. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 30. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30. तो वाडत वाडत वसा जाय, हांव ल्हान ल्हान जाय ते जाय. कोणे वाडा जाय? पयशे वाडा जाय की अधिकार वाडोवन वचो न्ही म्हण सांगता की, या जनसंख्या वाडोवन दी म्हण सांगता की, तो या म्हजे फॉलोवर वाडोवन दी सोडोवन दी म्हण सांगता की न्ही. जेजू वाडत वाडत वसा जाय आनी हांवें ल्हान ल्हान जाय ती जाय. पळया आज जेजून वाडा जाय. तो वाडत वेताना आमी ताच्या सांगाता सुरक्षीत. देखून आमच्या जिणेंत न्ही जेजू वाडा जाय. जेजूक आमी जाता तितले न्ही ताका आमी चड आमच्या जिणेंत आमी वाडय जाय. या ताका आमी मुसबारी जाय. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी भावार्थ वो थीर सांबाळी जाय. वो भावार्थ आज आसा फाल्यां ना न्ही, या काल आसलो आज ना न्ही. बगार वो भावार्थ शाश्वीत हांगासर परगट करचो जेजू आसा न्ही. वो भावार्थ आसा न्ही. वो तात्कालीक न्ही, क्षणीक न्ही, एका घडयेन वय आनी एका घडयेन न्ही न्ही. सांपळ सांगता सिल्वानाक हांवें परगट केल्लो, त्याच घडये वय आनी एका घडये न्ही. तशें न्ही तो बगार सदांच वय. जेजू सदांच वय, सदांच खरें. देखून पळया आमचो भावार्थ आमी थीर सांबाळा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 14 ते 16 पर्यंत. हेब्रूस चॅप्टर 4 वर्स 14 to 16. तर आमी उसारताव तो भावार्थ थीर सांबाळया. तर आमी उसारताव वो भावार्थ थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत. आमकां आसा तो एक श्रेष्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू. देखून जेजू खंय गेला? सर्गार गेला. दुबय गेला न्ही, इस्रायल गेला न्ही, आनी खंयच्या देशाक गेला न्ही. बगार तो सर्गार गेला. खंय गेला? जेजू सर्गार गेला. तो श्रेष्ठ याजक, ताच्या की व्हडलो याजक दुसरो ना. देखून पळया सर्गार गेल्लो याजक जावन आसा, श्रेष्ठ याजक जावन आसा. देखून ताका हांगासर आमी परगट करता. ताचे विशयांत आमी हांगासर आयकता. पळया आमी ह्या खंयच्या एक क्षणीक जेजू विशयांत न्ही, काल्पनीक जेजू विशयांत न्ही, एक भ्रमे न्ही. बगार सर्गार गेला तो जेजू, जिवंत जेजू, ताचे विशयांत हांगासर आमी आयकता. मुखार आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्ही. तो आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळय ना तसलो याजक न्ही. आमचे अस्कतकाय न्ही सुरू सांगले अरे क्लोस्कत, पूण आमचे अस्कतकाय विशयांत कणवळय ना तसलो याजक न्ही. म्हळ्यार आमच्या विशयांत ताका दयाळय आसा. आमच्या अस्कतकाय विशयांत ताका कळीत आसा. आमच्या काळजाचो ठाव ताका कळीत आसा. देखून आमच्या अस्कतकाय विशयांत कणवळाय या दयाळाय या मोवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्ही. आमचे बरीस सर संगतींनी
कष्ट संकष्ट भोगुल्लो तसलो. आमच्या बरीस सर सांगतेनी कष्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो. म्हळ्यार ताणें कष्ट संकश्ट भोगले, आमच्या बरीस भोगल्यात, आमच्या की चड, आमचे कष्ट कांयच नाही. देखून कष्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो. तरी ताणें पाताक केले ना. तरी ताणें पाताक एक करूंक ना. कष्ट भोगल्यात वय, पूण ताणें पाताक करूंक ना. एकच एक ताणें पाताक करूंक ना. एकच एक पाताक त्या जेजू थंय नातल्लें. तसलो एक वर्तो याजक तो. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे शिवासनाक लागीं सरया. देखून गरजे आकांता वेळार आमच्या जिणेंत गरज पडटा न्ही. आकांत येता की ना आमकां न्ही. कंतार आसा आकांत उठलो चिंतूंक ना, कित्याक हें घडलें कळीत ना न्ही. हांगासर ह्या संवसारांत आसतना आकांत केदालाय उठोंक पुरो. आज आमी बरी आसा, सदां काल आमी बरी आसतल्या म्हण सांगूंक जायना. साबार जाण सांगतात न्ही कसो आसाय, हांव बरो आसा न्ही. पुरो आज आमी बरी आसा, पूण पळया गरजे आकांता वेळार त्या कुरपे शियासनाक आमी लागीं सरा जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां खरो आसरो आमकां मेळटा. देखून पळया गरजे आकांता वेळार त्या कुरपेचे शियासन म्हळ्यार जेजूक आमी लागीं सरतना आमकां आकांतांतले भायर येवंक, कश्टांतले भायर येवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ते कुरपे शियासनाक म्हळ्यार ते जेजूक आमी सत मानतना आमी एक सामान्य लोक जायना, बगर आमी देवाची भुरगीं जाता. जुआंवसो वांजेल आवस्वर 1 आनी वोळ 12. जॉन चॅप्टर 1:12. आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. कोणाक स्विकार केल्ल्यांक? जुजेक स्विकार केल्ल्यांक? जेजूक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, जेजूक स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाची भुरगीं, कोणाची भुरगीं न्ही, मनशाची भुरगीं न्ही, देवाची भुरगीं. सर्ग संसार रचलेल्या देवाची भुरगीं. सगळें कितें दोळ्यांक दिसता पळया. आज आमी जायते पळयता म्हणून संवसारांत जायते आसा, रूख आसा, दर्यो आसा, न्हंयो आसा, बांयो आसा, हर एक मनीस आसा, कितें पुरो आसा पळया संवसार. सगळे रचलेल्या देवाची भुरगीं आमी जाता. देखून जेजूक स्विकार केल्ल्यांक पळय असले एक वर्ते एक भाग, देवाची भुरगीं जावचे भाग देवान आमकां फावो केला. पळया असले भाग. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता त्या जाला आमी देवाची भुरगीं जाता म्हळ्यार कितें, आमच्या सक्तेन न्ही, बगर आमी सत मांडल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी आमकां पवित्र आत्मो चलयता. जेजूक सत मांडलेल्यांक पवित्र आत्मो चलयता. रोमकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 8 वोळ 14-17 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 8:14-17. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. देखून हांगासर आमकां पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता. ह्या संवसारांत आसतना पवित्र आत्मो कोणाक चलोवन व्हरता ती जातात देवाची भुरगीं. पळया वर्ते भाग देवाची भुरगीं. मुखार कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. देखून आमकां मेळिल्लो आत्मो आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत म्हळ्यार त्या पोकळ जिविताक व्हरून आमकां फावयना. देखून आमकां पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार पळया आमी पोरण्या जिवनाक आमी वचना. म्हळ्यार पोरणे जिवन म्हळ्यार गुलामपणाचें जिवन, बियाबरीत जिवन, आकांताचें जिवन, त्या जिवनाक आमी वचना. तो आत्मो आमकां सोडिना, देव आमकां सोडिना. मुखार बगर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. आनी आपल्या बोळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता. आनी देवाक अब्बा बापा म्हणून उलो मारिशे करता. देवाक बापा म्हणूंक न्ही, देवाक बापा म्हणचे वर्ते भाग पळया तो पवित्र आत्मोस आमचे ते रावून आमकां तो शिकयता. देवाक आमी बापा म्हणा जाय, बापा म्हणून उलो मारी जाय. पळया आज आमकां एक वर्ते अभिमान आसा. आमी भुरगीं म्हणटना देवाक बापा म्हणूंक आमकां एक वर्ते एक भाग जेजू मरिपाद आमकां फावो जाला. पवित्र आत्म्यान पळया पवित्र आत्मो फावो करता. मुखार देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. म्हळ्यार आमचे थंयच एक रुजवात आमकां मेळटा. आमी देवाची भुरगीं.
म्हणून आमकां एक रुजवात मेळटा, आमकां कोणेय सांगची गरज ना. म्हळ्यार देवाचें उतर आयकता आसतना न्ही आमकां कळीत जाता हांव देवाचो भुरगो, आमी हर एकली देवाची भुरगीं म्हणून कळीत जाता. पळया तें उतर आयकतना आमकां कळीत जाता. तें उतर आयकूंक नातलें जाल्यार आमकां कळीत जातें गी? कळीत जातेंच ना. आमी खंयगी आसतले हांव, आमी ताची भुरगीं, आमी हाचे भुरगीं म्हणून न्ही गी आसते आसले हांव. पूण पळया देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आमकां कळीत जाता आमी देवाची भुरगीं. देव आमचो बाप जावन आसा म्हणून आमकां धैर्यान ताका उलो मारूंक, बापाक उलो मारूंक व्हरतें एक भाग संवसारांत आसतना व्हरतें भाग. पळया आमी आतां म्हणटा जाल्यार न्ही देवदूत आसात ते सर्गार आसात न्ही, ते देवाची स्तुती करता, ते सेवक. देवदूत देवाचे सेवक, पूण आमी देवाचे सेवक न्ही, बगर देवाची भुरगीं. पळया देवाक बापा म्हणूंक आमकां एक भाग जेजू मरिपात देवान आमकां फावो केला. आज आमी निजायकी व्हरतो संतोश पावूंक कारण आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें आमकां हे भाग आमकां फावो केला. देखून देवाक आमी बापा म्हणूंक आमी भियोंक नजो, येलो जेवंक नजो. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून आमी कशें पळया आमकांच आमी जागृतकायेन सांबाळचें, आमकांच आमी कशें आमी बचाव करचें. पळया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 16. 1 Timothy chapter 4 verse 16. सदांच थिरासण सांबाळ, तुजेर आनी तुजे शिकवणेचेर सत्रायेन दोळो दवर. तशें केल्ले वरवीं तूं कास आनी तुजी शिकवण आयकतल्यांक तूं बचाव करूंक पावतलोय. देखून पळया आमी आमचेरच आमी कितें न्ही सत्रायेचो दोळो दवर. म्हळ्यार तुजेर आनी तुज्या शिकवणेचेर. पळया आमी आमचेरच सत्रायेचो दोळो दवरून जियेतना आमी जायत्या रितीन आमकांच आमी बचाव करूंक आमी शकता आनी आयकतल्यांक बचाव करूंक आमी शकता. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता आनी आमी देवाची खरी सेवकां जावन या देवाची भुरगीं जावन आमी कशें जियेचें. पळया फिलिप्पीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 21-22. जेजू क्रिस्त थंय एकवटलेल्या हर एक भावा भयणीक नमान म्हणा. जेजू क्रिस्तांत एकवटलेल्या हर एक भाव भयणीक नमान म्हणा. देखून जेजू क्रिस्ता थंय कोण एकवटान आसात, कोण देवाचें उतर आयकतात, हर एकल्याक नमान, हर एकल्याक न्ही नमान खरा, हर एकल्याक गौरवान लेखा म्हणून सांगता मुखार. म्हजे सोवे हांगा आसात ते भाव तुमकां नमान पाठयतात. म्हजे सवे हांगा आसात ते भाव तुमकां नमान पाठयतात. समेस्त भक्त प्रत्येक जावन चक्रवर्तीच्या घराण्याचे तुमकां नमान धाडतात. समेस्त भक्त आनी चक्रवर्तीच्या घराण्याचे तुमकां नमान धाडतात. पळया अधिकार आसात पूण ते नमान धाडतात. म्हळ्यार तांणी ते जेजूक वळखल्यात देखून ते नमान धाडतात. समेस्त भाव पावला सांगत असले समेस्त भाव नेंगी एकामेकाक नमान पटयतले, एकामेकाक वळखतले, एकामेकाक नेंगी नमान म्हणटले आनी नमान धाडटले. नमान म्हळ्यार नेंगी एक म्हळ्यार एक आज पळया लोक न्ही एकामेकाक वळखना, देवाक उलो मारता पूण एकामेकाक वळखना, तसली भक्त देवाक मानवाना. देखून पळया एकामेकाक नमान फाटयतले. देखून आमी एकामेकाक नमान म्हणजे प्रेज द लॉर्ड म्हणटा न्ही हांगासर त्या रितीन प्रेज द लॉर्ड म्हणटाना एक नमान केल्ल्यावर एक एकामेकाक आमी वळखता म्हणून आमी देवाक आमी दाखयता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देखून खोटे मनीस कितें जातात तांकां तीर आसरो ना, खोट्या मनशांक तीर आसरो ना, पूण कोण पळया देवा मुखार खालती जाता तांकां देवाचो तीर आसरो लाभता. कीर्तन 30 आनी 4 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. साम 34 वर्स 21-22. खोट्या मनशाक ताचे खोटेपण मरण हाडता. खोट्या मनशाक ताचे खोटेपणूच ताचे वायटच ताका मरण हाडता. नितीवंत मनशाचो द्वेश करतल्या ख्यास्त भोगूंक मेळटली. नितीवंत मनशाचो द्वेश करतल्यांक म्हळ्यार नितीच्या वाटेन चलतल्यांचो कोण द्वेश करतात तसल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळटली. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पोर सोडयता. आपल्या सेवकांचो जीव म्हळ्यार देवाची भक्त ह्या भिरांत धरून जियेतल्या सेवकांचो जीव सरस्पर सोडयता. ताका शरण येतेल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळची ना. त्या सरस्पराक शरण येतेल्यांक केदींच ख्यास्त भोगूंक मेळची ना.
देखून देवाक शरण येतल्यांक देव बिरांतेर जी येतल्यांक कितें केस्त बगूंक मेळची ना. देखून पळया खोट्या मनशाक आसरो ना पूण देव बिरांतीन या देवाच्या आसऱ्या काळ जी येतल्यांक केस्त बगूंक मेळची ना. ताका शरण येतल्यांक नेंगी त्या जेजूक शरण येतल्यांक देवाच्या उतराक शरण येतल्यांक मरये बरी देवाच्या उतराक अळतिमान घालतल्यांक कसलीच भिरांत ना. म्हळ्यार देव तांकां राखतलो म्हणून. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 2 आणि वोळ 9. 1 Samuel chapter 2 verse 9. तो आपल्या भक्तांची पावलां सांबाळता पूण दुष्ट अंधकारांत नपैंत जातात. तो आपल्या भक्तांची पावलां सांबाळता पूण दुष्ट मनीस, दुष्ट म्हळ्यार कोण? वायट खोटे मनीस, देवाच्या भिरांतेन जी नासलेले दुष्ट मनीस तांची पावलां अंधकारांत नापयस जातात. म्हळ्यार तांचे जिवीतच नापयस जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे जिवीत नापयस जावं नजो तर आमी वायटांतान आमी पयस रावून जियोंक हर प्रयत्न आमी करतना पळया आमी नापयस जायना. देखूनच पळया आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान नेंगी एक योजन हर एका मनशा खातीर केलां गे ना. हर एका मनशा खातीर केलां. आमी चिंतचे न्ही ओ आज देवान योजन केलां या काळ केला या पोर केला. न्ही आवयच्या गर्भांत घालच्या पयलेंच देवान एक योजन करून हर एका मनशाक ते एक योजना प्रमाणे ताणें धाडचें जावन आसा. सांग पावलो विशयांत नेंगी ताचे विशयान सांगचें जाल्यार तो सांगता म्हाका म्हजे विशयान पयलेंच देवाची योजना आसलें म्हणून हांवें संवसाराक ये जाय आनी हेर जातीच्यांक सुवार्ता प्रगट करी जाय. नेंगे जुदेवांक प्रगट करूंक जायते जण आशिल्ले, शीस आशिल्ले, जायते जण आशिल्ले पूण हेर जातीच्यांक म्हळ्यार अन्य जातीच्यांक प्रगट करूंक प्रत्येक तरान नेंगी ताका आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान विंचलो. आवयच्या गर्भांत आसतनाच. गळादकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वोळ 15 आणि 16. गॅलेसियन चॅप्टर 1 वर्स 15 to 16. हांव जल्मूंचे आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साकरेक आपयलो. पळया हांव जल्माच्या आदींच, जल्माल्या उपरांत न्ही. आमचें येवजण कशें ह्या संवसारांत जल्माल्या उपरांत आमकां समजोणी आयल्या उपरांत या जाणवाय मेळिल्ल्या उपरांत आमी योजन करता नेंगी हांव अशें करी जाय, हांव अशें जाय जाय, हांव असलें काम करी जाय म्हणून योजन करता. पूण पळया देवान पयलेंच आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान नेमळ्ळें म्हणून ताका उगडापे जाता. हेर जातीच्यांक हांवें क्रिस्ताक प्रगट करूंक आसा मुखार. आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकां मदें प्रगट करचे खातीर ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो. ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो. प्रगट करी जाल्यार पयलें ताका नेंगी कितें जाय जाय ताका पयलें तो अणभव जाय जाय, ताका ते उगडापे जाय जाय, ताका ते लाभा जाय. तो जेजू ताचे थंय पयलें ये जाय, ताका उगडापो जाय जाय. जाल्यार मात्र ताणें हेरांक त्या जेजूक दिवंक जाता, नाजाल्यार दिवंक जायना. देखून पळया आज आमकां त्या जेजूची वळख, त्या देवाची वळख, ह्या देवा तेतून संबंध आमचे थंय आसतना मात्र तो आमी हेरांक लाभोवंक जाता. देखून पळया म्हाका ताणें उगडापो केलो. हेर जातीच्यांक हांवें प्रगट करी जाय, समेस्तांक हांवें प्रगट करी जाय म्हणून पळया त्या वरवींच ताणें प्रगट केलें. देखून हांगासर आमी नेंगी आमकां उगडापे जाल्ल्या प्रमाणे आमी त्या जेजूक आमी प्रगट करता. देखून आमी प्रगट करूंक जाय, हर एकल्यानी प्रगट करूंक जाय. आमचें कामच हेंच. त्या जेजूक आमी नेंगी उंच बारचें, ताका आमी व्हरता म्हणून दाखोवचें. दुसरें कसलेंय काम ना. आसा जाल्यार ते बरें उपरांत. पूण पयलें ह्या जेजूक प्रगट जाल्यार नेंगी अन्याय पयस जाता, अणीत पयस जाता आनी खरें देवाचें समाधान आमकां लाभता. देखून पळया हेर जातीच्यांक, हेर जातीचो लोक विग्गी जेजूक घेता घेना, विग्गी स्विकार करता. नेंगी जल्मांतून क्रिस्तांव मरलेल्यांक नेंगी जायती सावळां येतात पूण हेर जातीचो लोक जेजूक विग्गी स्विकार करता. कित्या खातीर म्हळ्यार तांचे थंय पयलेंच एक देवाची देव म्हणटना तांचे ती भिरांत आसा. नेंगी तांकां जावं पुरो बेश्टावन दवरलां देव म्हळ्यार शिक्षा दिता म्हणून. पूण त्या वरवीं तरी ती देवाक वळखतात, त्या वरवीं तरी ती जेजूक वळखतात. देखून पळय आमकां क्रिस्तांवांक कितें जालां नेंगी संवय जाल्या.
आमचो देव दयाळ, आमचो देव मोगान भरला, काकुळतेन भरला, तो आमकां राखता, तो आमकां बसता म्हणून आमी आनी की जेजू ताणू पयस सजी येता हांव देखून पळया. त्या खातीर ताका विशेष रितीन जेजू उगडापो केलो आनी ताणें हेर जातीच्यांक जेजूक परगट केलो. देखून आज आमकां जेजू ह्या खातीर आमकां तो उगडापो जावन आमी हेरांक परगट करचे खातीर. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आज पडकिरो म्हळ्यार कोण नेंगी फटी मारतलो जावं पुरो तो पडकिरो पूण जाय की देवाच्या उतरां प्रमाणे पडकिरो म्हळ्यार कोण. जुआंवचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 7. 2 जॉन चॅप्टर 1:7. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखूंक इन्कार करतले साबार टक्की मनीस संवसारांत शिंपण गेल्यात. असल्यांक 1% आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात. देखून क्रिस्ता विरोधी म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हणून वळखोंक इन्कार करतलोच जावन आसा क्रिस्ता विरोधी या टक्की मनीस. म्हळ्यार देवाच्या दिश्टीन तसलो मनीस टक्की आनी क्रिस्ता विरोधी. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजू मनीस जावन आयला म्हूण वळखल्या वरवीं मात्र आमकां तें एक खरें देवान बसयलें जिवीत आमकां जोडूंक जाता. नाजाल्यार आमकां नेंगी जोडूंक जायना. देखून पळया जेजून दाखोवन दिलां कशें आमी तें जोडयेत म्हणून. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून पळया देव उलयता नेंगी सामुएल प्रवाद्या लागीं देव उलयलो. देव उलोवनूच आसा. तो केदाला उलयता कशें उलयता म्हणून ते देवाच्या ताची खुशी ती. देखून पळया देव साबार रितीन उलयता. देखून पळया सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 3 आनी वोळ 10. 1 सामुएल चॅप्टर 3:10. देखून ताणें सामुएलाक म्हणलें न्हिदूंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा कित्याक तुजो सेवक आयकता. उलय सरस्परा तुजो सेवक आयकता. पळया थंयसर एलिया सामुएल ल्हान भुरगो तो खंयसर देवाचे सोल्ले पेट आसले पळय थंयसर तो न्हिदोन आसतलो आनी न्हिदोन म्हळ्यार थंयसर रावतलो तो. ताका देवाची वळख नासली. सामुएलाक देवाची वळख नासली. ल्हान भुरगो तो जावन आसलो पूण एली सरशी तो येता कित्या खातीर म्हळ्यार ताका ताच्या पयलें 2 फावटी आवाज आयकता उलोवचो आवाज सामुएल सामुएल म्हणून नेंगी ताचें नांव काडन उलो करचो आवाज ताका ताळो ताका आयकता. आनी तो एली सरशी धांवता तुवें म्हाका आपयलें इंगी हांवें तुका आपोवंक ना न्हिदोंक वच म्हणून ताका सांगता. दुसरे फावटी येताना ताका कळीत जाता ह्या भुरग्या लागीं उलयता सर्वेस्परू. देखून तो सांगता उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता. देखून पळया तो उतराक खळती मान घालता. त्या जाला देव ताचे लागीं उलयता कळीत करता ताका. देखून आमी साकोर जावन म्हळ्यार साकरा बरी आमी देवाची भुरगीं जाल्यार देवा मुखार तसो ताळो आमी आयका जाय कशें साकरा बरी. त्या जाला देव आमचे लागीं उलयता. आनी तो उलयता आसतना कितें आमकां गरज पडटा पळया कितें तो खुशी व्हरता तेंच तो उलयता. देखूनच पळया देव ताच्या लागीं उलयलो सामुएला लागीं उलयलो आनी ताका हंता प्रमाणे देवान आपली वळख ताका करून दिली. हंता प्रमाणे एकच फावटी करून दिवना. देखूनच पळया देव आमच्या लागीं उलयता. देखून देवाचे उतार कितें सांगता पळया जुदाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 16. जुडा चॅप्टर 1:16. हे मनीस केदळाई फुरफुरतात आनी दुर्सतात. ते आपल्या वोटण्या प्रमाणे चलतात. आपलीच बडाई उलयतात आनी आपलो फायदो जोडचे खातीर हेरांक फुलां घालतात. म्हणजे संवसारांत साबार मनीस आसात नेंगी हे आपल्या वडण्या प्रमाणे चलतात. देखून ते देवाक आयकनात. ते हेरांक नेंगी हेरां मुखार आपणाची वडवीक गाजाजे म्हणल्या खातीर हेरांक ते फुलां घालतात. म्हळ्यार हेरांक नेंगी मानवंक सोदतात. देखून देवाचो थाळो अशें करिना. पूण पळया संवसाराक लब जाल्यार अशें जाता. देखून तसले मनीस त्या काळार आसले आनी आजय ह्या संवसारांत आसात.
देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी खरे सेवक जावन नेंगी आमचे लागीं कितें आसा पळया ते सगळे समेस्त तांचे आदाया पसोत. कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 5-7 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 12 verse 5-7. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा देखून आमी एकाच सोम्याची सेवा करता. सेवा विविध न्ही हांगासर सेवा विविध आसा पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता. आमी सेवा करचो सोमी दुसरो गी न्ही हांगासर उतार परगट करता एकाच सोम्या विशयांत. हांगासर कसली एक सेवा आसा हर एक सेवा ती आमी करता एकाच सोम्या विशयांत. हे आमच्या मतींत कंसले जाल्यार पळया आमचें सेवा आमचें कितें आसा तें देवाक मानवता. देखून आमी एकाच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामी वेगवेगळ्या तरांची आसा. कामां नेंगी जायती कामां ह्या संवसारांत आसतना आमकां आसात वेगवेगळ्या तरांची आसात. पूण समेस्त थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. समेस्त थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. देखून समेस्त थंय सर कामां जारी करता देव तो एकलोच. हर एकला थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पसत म्हूण दिल्यान. देखून आमचे ते दिसून आमची हर एक देणी कितें आमच्या लागीं देणे आसा जाल्यार ते समेस्तांच्या आदाया पसत दिला. म्हळ्यार हर एकल्याच्या आदाया पसत हर एकल्याक बरेपण जावचें पसत. देखून आमचे लागीं आसले हर एक देणे कितेंय आमचे लागीं देणे आसा जाल्यार ते समेस्तांच्या आदाया पसत म्हळ्यार बरेपणा पसत. हेरांक एक धैर्य जावन गी हेरांक एक संतोष जावन गी हेरांक एक उत्तेजन जावन गी समेस्तांच्या आदाया पसत आसा. देखून पळया तो पवित्र आत्मो समेस्ता मरिपात वावुरता आनी आमी एकाच सोम्याची आमी सगळी आमी सेवा करता हांगासर. देखून हे आमचे भाग जावन आसा. देखून पळया त्या मंदिरांत थावन आमकां सगळें येता. त्या देवा थावन आमकां सगळें येता. हर एक कितें आसा बरेपण तें सगळें ताचे थावन आमकां येता. त्या वरवीं आमचें जिवीत कितें जाता पाचवें जाता. हें आमचें जिवीत कशें रूख तें पाचवें आसात पळया न्हंयच्या तडीर आशिल्लें तशें आमचें जिवीत पाचवें जाता. या आमचें जिवीत सुफळ जाता. देखून तेच उतर आमी स्विकार करया आनी तोच जेजू आमकां ताच्या सक्तेन आनी ताच्या आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.